नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। नवदुर्गा देव्यै नमः। दुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। नवदुर्गा देव्यै नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देव्यै नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देव्यै श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देव्यै नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देव्यै नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देव्यै नमः। श्री नवदुर्गा देवे देव्यै नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। श्री नवदुर्गा देव्यै नमः। श्री नवदुर्गा देवे नमः। हांव डॉक्टर शिरीश बोरकार बोरये गांवचो रहिवासी. म्हजें घर तळ्याच्या पलतडीन आसा आनी ल्हानपणासान ह्या देवळाक आनी देवीचेर म्हाका खूब श्रद्धा आसा. नवदुर्गा देवी ही बोरये गांवची प्रमुख देवता आनी सगळ्याचें श्रद्धास्थान आसा. बोरयेच्या लोकांचे तशें वेगवेगळे हांवें पळयलां ल्हानपणासान की बाणावलेच्यान लोक येतात, सर्वधर्मी येतात, फक्त गोंयचेच न्हय, बोरयेचेच न्हय, आनी वेगवेगळी हांगा अनुष्ठानां जायत आसतात. ह्या कमिटीन तांचे पयलींचे पेपर जेन्ना ह्या देवस्थाना बद्दल पळयले तांचे लक्षांत आयलें की पयलीं हांगा दिपोत्सव जातालो आनी तो तळ्या कडेन जातालो अशें तांचे लक्षांत आयलें. आनी कमिटीन एक वर्स पयलीं जवळ जवळ ठरयलें की आमी हो दिपोत्सव हांगा कंटिन्यू करचो आनी एक श्रद्धेन सगळे गांवचे लोक हांगा दर अमावशेक आतां दिपोत्सव साजरो करता आनी ताजो आनंदूय घेता आनी ताजे देवीचे बद्दल तांची जी श्रद्धा आसा ती वाडोवन येतात. आनी अशीच ही देवीची कृपा सगळ्यांचेर रावची अशी म्हजी इच्छा आसा. आनी गांवाची आमची गोंयची तशेंच देशाची भरभराट जावची आनी हो दीप जो आसा सगळ्या भारताक असो प्रज्वलीत करचो अशी देवा कडेन मागणी करता. हांव श्याम प्रभुदेसाय नवदुर्गा देवस्थान बोरी हाजो अध्यक्ष आसा आनी बाकीची आमची कमिटी आसा, सेक्रेटरी आसा. आमी आयज मुद्दम हांगासर तुमकां मुलाखत दिवपाक मेळ्ळ्या. आमी अमासेक एक म्हणजे आसा, अमासेक जे दीपलक्ष्मी महापुजन म्हणजे करतात ते गेल्ल्या श्रावण म्हयन्या पासून चालू केल्लें. ताचें कारण अशें जालें की म्हाका 1740 1745 अशे पर्यंत आमचे कडेन बूक आसात पयलीं जे बरयले आसात. तातूंत भितर दीपदानाचे बद्दल बरयलें आशिल्लें. अमासेक दीपदान करताले पयलीं लोक आनी आमचें तळें थंय आसा, मुखार तळें आसा जाल्यार ते तळ्याक पयलीं दीपदान करताले. म्हणटकीर आतां सद्याक अंदू काय तळें आमचें बांदलें काम चालू आसा. तातूंत आमचो सांगवड म्हणजे नौका विहार बी जाता. आनी फुडल्या वर्सांच्यान आमचें अशें आसा की मागीर ते श्रावण म्हयन्या हांगासर जेन्ना दीपपूजन करतलें, भाग्यलक्ष्मी दीप दुर्गा पूजन अशें म्हणजे आमी चालू केल्लें आसा. ताका एक नांव दिल्लें आसा. ते थंय दीपदान करून जशें गंगेक आमचे ते हातूंत भितर दोण्यानी थंय दीप सुट्टात, लाखो दीप सुट्टात, आपले पुर्वजां सुट्टात, आपल्या लक्ष्मीक आपले मेळचें सुट्टात. जी कारणां आसात दीपाक खूब म्हत्व आसा आनी अमावशे तर दीप पेटोवपाक खूब म्हत्व आसा.
ते म्हत्व आमी पळोवन आनी तें वाचून थंयच्यान आमकां एक संकल्पना सुचली आनी आमचे सगळे कमिटी मेंबर्स आमचे देवारी आसात पुजाक आसात अर्चक आसात हांगा सगळे आमचे महाजनाक सामके देवी कुळावी आसात सगळे बसतात ताजे पासून शुभ परिणाम मेळचे म्हणून आमी अमावाशेचे दीप पुजन सुरू केल्ले आसा आनी ताजे बरे परिणाम बरो लोकांचो सहभाग आनी लोकांक बरें दिसता आमचे लोक म्हणटा आमकां तें करणे करचे तुमी अशें आमकां ताजे लोकांक सांगिल्लें आसा धन्यवाद.